जे मुख्य जे कार्यालय आसा ते खंय करचे हेचेर चर्चा जाली आसा. तुमकां कितें दिसता सर खंय जावचो आनी एक म्हळ्यार थर्ड डिस्ट्रिक्ट एसटी कम्युनिटी खातीर केला, बहुसंख्य एसटी लोकां खातीर अशें केलां असो दाखयता पळय सरकार, ताजे खातीर ताजें हांव स्वागत करता. ना जाल्यार तिसरो डिस्ट्रिक्ट करून कितें बरें जातलें अशें म्हाका सांगूंक जायना. आनी एम्प्लॉयमेंट करपाक आनी एक जॉब स्कॅन जातले, लोकांक तितले वाडटले. सो बेजिकली इट इज जस्ट गव्हर्मेंट एक्सपेंडिचर. सो थर्ड डिस्ट्रिक्ट केलें म्हणून एडमिनिस्ट्रेशन सुदारतलें अशें ना. आनी गव्हर्मेंट ऑफिसर कितें आतां जें काम तांणी करूंक जाय, जें आमचें सिटीजन चार्टर जो आशिल्लो टायम बाउंड डिलिव्हरी म्हणटा ती जायत ना. ती थर्ड डिस्ट्रिक्ट केला म्हणून ती जातली. ते कितेंच करपाक पयशे मागतात. सो द पॉयंट इज थर्ड डिस्ट्रिक्ट केलो म्हणून सगळें व्हडलें कितें जातलें अशें न्ही. आतां ते केस्तांव आहा बिटवीन कुडचडे एंड केपें, आनी सरकारान डिसायड एक केलें आनी मागीर ताजेर फेरविचार जालो. सो सरकार कांय विचार करचे पयलीं उलोवंक जायना, विचार करून उलोवंक जाय. पयर ताणें कितें डिक्लेअर केलें की 1,25,000 घरां साल्वार जातलीं आनी एक कितें नवें काड सर्क्युलर काडला. तो सर्क्युलर कितें तो हांव बरो पळयता. तो 2007 हांव जेन्ना काँग्रेसीनूय आहा आनी काँग्रेस पार्टीन तो सर्क्युलर काडलो, तोच सर्क्युलराचें रिअफर्मेशन तें. फक्त हांगा डेप्युटी कलेक्टराक तांणी रायट दिलें की तूं प्लॅनाचेर सर्टिफाय कर की दीस इज एन हावज एक्झिस्टींग बिफोर 72. सो हातून घरां साल्वार जातलीं म्हणटी कशी? तेन्ना चड कंडिशन आशिल्लें म्हण सांगतात अशें. कसलें कंडिशन आरे? बेजिकली इट इज अ रिअफर्मेशन ऑफ अ सर्क्युलर विच इज ऑलरेडी एक्झिस्टींग. सो आमकां सांगताले कितें कायदो हाडटा म्हणून. आमकां कितें सांगताले बिहाराचो इश्यू आयलो तेन्ना कितें सांगताले त्या हावसान की कायदो हाडटा आनी हे कायद्यान 1.5 लाख घरां कशी 1,25,000 घरां कशी साल्वार जातली? तुमी मातशें इन्वेस्टिगेटीव जर्नलिजम करा मरे. तो सांगता की तुमी काडटा आनी छापतात. मातशें चॅक करा. हे हांकां कॅटा करपाची संवय आहा आनी त्या फळां फोडपाची संवय आहा. सो ताजे खातीर तुमी मातशे विचार करून तांचे बरया कितें बरोवचें पयलीं. ते ओगीच बरयता कितें. विजय तुजी स्टडी कितें मागीर तुजी स्टडी कितें म्हणटा की जावचें ना इतकी घरां लिगल? इशू ताजेरूच ना. इशू पळय दे हॅव टू मॅप द हावजीस. मॅप द हावजीस, चॅक हूज हावजीस. सेक्रेटरी पंचायत कोण कोणाचो मनीस? सरकाराचो मनीस न्ही तो. ताणें नोटीसी कश्यो धाडल्यो. सो बेजिकली लोकांक आबूज करपाचो प्रक्रिया सुरवात कोणें केली? सरकारानूच केली न्ही. हायकोर्टाचे जजमेंट बरें. आतां एक सांग म्हाका 2007चो जर हो सर्क्युलर आशिल्लो हो हायकोर्टाक तुमी कित्याक सांगलो ना? हायकोर्टान सो मोठो केल्लें मरे. सरकारान सांगिल्लें काय कितें? प्रश्न आहा. आय डोंट नो वेदर दे हॅड टोल्ड मी. डीड द गव्हर्मेंट टेल द हायकोर्ट की बाबा असो 2007 सर्क्युलर आहा, ज्या सर्क्युलरा खातीर हीं घरां लिगल जातात अशें सरकारान सांगिल्लें कोर्टान. हें सगळें विचार करूंक जाय आनी हांव काडटलो. म्हणजे कला अकादमीचेर तुमचें कितें स्टँड आसतलो अबाउट इट? पळय कला अकादमी मोडत आहा, कोसळत आहा आनी तें चालूच आहा. म्हटल्यार ताज महाल कंप्लीट जायना आनी ताज महालाक हांवें आयकलां ते भशेन जो ते कला राखण मंडळान इशू केल्लो ताजे खातीर टास्क फोर्स केलो. टास्क फोर्सूय आज फाटीं फुडें करता. तांकांय क्लियर हें दिना कितें जालां तें. पूण म्हाका सारकें भितरले हातूंतल्यान कळटा की टास्क फोर्साचे एक मेंबरान सजेस्ट केलां की तुमचें सगळें जें दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिर सगळें आसा भितर तें सगळें कांयच सारकें ना आनी 20 कोटी म्हणचे पडटले. म्हणल्यार ताज महाल सेंच्युरी मारता. कळ्ळें? हें दीस इज द लॉंग स्टोरी शॉर्ट दॅट ताज महाल सेंच्युरी मारता. ते जर न्यूट्रलीकरण करून आतां परत सर तेजी सगळी कॉलेज जाता. तेंच न्हू तें कॉलेज जालां आनी हें फुडें कॉलेज जावपाचें आहा म्हणून ताजो टास्क फोर्सान तो इंजिनियर अपॉयंट केलो. ताणें खंय सांगलां की आनी 20 कोटी रुपया मोडूंक जाय न्हू. हें तुमकां खबर नासतलें. हें म्हाका कळ्ळां भितरल्यान. हाजो अर्थ ताज महाल सेंच्युरी मारता. पूण हे सेंच्युरीन आनी कितें नवें बरें जावचें नाशिल्लें? आतां कोण जाणा कितें जातलें तें. पूण मारीत आहा न्हू. अरे हातून 10 रवींद्र भवनां बांदूंक मेळटलीं. हें जें एक सेंच्युरी जी मारली. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.